तरेतरेच्या कारणाक लागून येवंक जावंक ना. वो आयच्या दिसा ती येतली, तितल्यांकूय तूं तुज्या आशिर्वादान भर. जाणी मागोन तांकां मेळ्ळेलें आसा ती तुका आर्गां दीत रावतात, तुका वाखाणटात, तुजी मोहिमा गायतात आनी तुका मोहिमा दितात. सगळी आमची मागणी तुका आयकोठोन आतां जेजू तूं आमकां ती शांती पावय. तुज्या आयकोठान आसा म्हणटच तूं आमचे सोबे आसाय आनी आमी तुजे सोब्या रावन तुजें बरेंपण आमचे सोबे अदीक आनी अदीक व्हांवन आमकां तुजे सारकें तूं कर. आनी आमी एकामेका पासत मागता कित्याक आमी तुजेच सांदे जावन आसा आनी सगल्यांक बरेंपण आमकां जाय. तो जेजू तूं आमचे सोबे हें तुजें मागणें बापायक उबार आनी आमी तुका आयकोठोन तें उबारतल्या. हे परी तुवें सांगलां त्या प्रमाणे एक कूड एक आत्मो आमी जावन आतां आमी एकामेका पासत आनी तुजे सोबे रावन आमी म्हणटा आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र मानलें जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान कोत्ता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोर नवो दोत्ता सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार थिरवाडो आमचो बाबाय सोय मोडते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती बोध पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोडा वंदुया वाकाणुया उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार को खावतेपणान मादिवया सासणा सासणा. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उंडो तो मागुया. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या गोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मास रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामो नासतना तुजे सोडवणचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन.
Mogala Jesu, Mogala Jesu, di makakalis, tuja kaळजा सारखे. Mogala Jesu, Mogala Jesu, di makakalis, tuja kaळजा सारखे. Here now, when I say Amen, let's wait for a while and then say, because otherwise, that chord does not synchronize. Because, I'm on that chord, and then we can both sing. What time is it? 3 o'clock. 3 o'clock you got to. Very early. Three. God's Spirit is in my heart. He has set me free. This is what I have to do. He's happy to give me pen. No, I'll get.